जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. लुकाचें शुभवर्तमान 5वो अध्याय वोळ 13 हाचेर आमी नियाळ करया. पवित्र पुस्तकांत कोडाचे पिडे विशीं जायते उल्लेख केल्ले आसा. मोइजेच्या जिवितांत ही कोडाची पिडा देवा थावन एक खुणा जावन आसली. आरामाच्या रायाचो सेनापती जावन आशिल्ल्या नामानाच्या जिवितांत ही एक पिडा जावन आसली. कितें जावन आसली कोडकाराची परिस्थिती? कोडाची पिडा एक मारेकार पिडा जावन आसली. त्या पिडेक वखद म्हणलेंच नातल्लें. एकच एक वखद जावन आसलें कोडकारांनी शहरा भायर वचून एकसुरें जिवीत सारचें. तांची दैहीक परिस्थिती इतली कश्टांची जावन आसली की सोरो लोक तांकां कांटाळतलो. कित्याक तांचें आंग कुसतालें, तांच्या आंगाक वास येतालो. हात आसल्यार क्रमेण तांची कूड कुसून बोटां नपैस जातालीं. कुडीचे सिरयो निर्जीव जातल्यो. जर तर तो काजारी जावन आसलो जाल्यार आपल्या भायले भुरग्यांक, आपल्या सैर्या देऱ्यांक सांडून ताणें एकसुरें जिवीत सारूंक जाय आसलें. लोकांनी दिल्ल्या दानाचेर तांचें पोट ते भरतले. असल्यास पिडेक बली जाल्लो एक कोडकार, आंगान सगलोच कुसलोलो मनीस जेजू लागीं येता आनी आपणाक गूण करच्याक जेजू लागीं तो परात्ता. जेजू आपलो हात विस्तारून ताका आपडता आनी गूण करता. आमच्या कुटुंबांत आमचो लागशिल्लो कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार आमी ताची भेट करता, ताका बुजावण दिता, ताका धैर्य दिता. पूण कोडकाराची परिस्थिती अशी न्हय आसली. तांकां मोग दितालो, तांची जतन घेतालो कोणूच नातल्लो. आनी त्या पासून जेजू जाणा आसलो ह्या कोडकाराची परिस्थिती. हांगासर एक संगत आमी नियाळचें गरजेचें. कित्या पासून जेजू ह्या कोडकाराक आपडता आनी नितळ करता? जायते उदाहरण आमकां आसात. हांगासर जेजू कोडकाराक कित्याक आपडता? आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सैर्या धैर्या मदें कोणी अस्कत आसा जाल्यार, कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार आमी ताची भेट करता, ताका बुजवण दिता, ताका धैर्य सांगता. पूण कोडकाराची परिस्थिती दुसरीच आसली. तांकां मोग दितालो, तांची भेट करतालो कोणूच नातल्लो. आनी ह्या पासून जेजू क्रिस्त ह्या मनशाक गूण करचे की चड जावन आपलो मोग कोडकाराक दिवंक आशेतालो. कोडकाराक आपुडचे द्वारे आनी एक मनीस ह्या पिडेक बली जाता आसलो. पूण जेन्ना जेजू क्रिस्त ह्या कोडकाराक आपडता, जेजू क्रिस्ताच्या नितळाये मुखार, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्रपणा मुखार ती पिडा कितलीय व्हड जावन दी, मनशाचें अशिदपण कितलेंय जावन दी, तें ल्हानच. ह्या उतरा मुखार आज आमचें जिवीत नियाळ पळोवया. आमकांच आमी एक सवाल विचारया. आज हांव एक कोडकार गी. दैहीक रितीन न्हय तरी आत्मीक रितीन आमी हर एकलो एक कोडकार जावन आसा. आमच्या जिविताच्या राग, द्वेष, हंकाराद्वारे आमी एकसुरी जाल्या. अधिकाराची आशा, पैशे, आस्त बदकेक लागून आमी आमच्या पेल्याक पयस दवरलेले आसा व पेल्या थावन आमी एकसुरी जाल्या. काजारे जिवितांत घोव आनी बायले मदें दुबाव म्हणली कोडाची पिडा वाडूनच आसा
आनी ह्या द्वारे कुटुंबांत आसुनी घोव आनी बायल एकसुरें जिवीत जियेवन आसात. पातक मनशाक देवा थावन आनी आपल्या पेल्या थावन पयस दवरता. आज मोगाच्यानो हें पातक जावन आसा आमची कोडाची पिडा. तर ह्या कोडकारा भाशेन पयलें मेट आमी जेजू सरसी काडया. दुसरें जावन ह्या कोडकाराचो शांत स्वभाव. जेजूचेर तो वत्तड घालिना, जेजूक तो वत्ताय करिना. बगर तुका खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तर आमच्या जिविताच्या कश्टा दुखांत परिस्थितींत देवाची खुशी आमच्या जिवितांत करच्याक एक लिसांव जोडया. निमाणें जावन हो मनीस तुज्यान म्हाका गूण करूंक जाता. ज्या मनशा लागीं भावार्थ आसा ताचे थावन मात्र ही उतरां सांगूंक सादी. तर मोगाच्यानो कशें जेजून आपलो हात विस्तारून ह्या कोडकाराक आपण गूण करून आपलो मोग ह्या कोडकारा थंय व्यक्त केलो, त्याच बरी जेजून आपले दोनी हात खुर्सार विस्तारून आपलो मोग आमचे थंय व्यक्त केलोलो आसा. आनी आज तो मोग जेजू क्रिस्ताच्या उतराद्वारे कुमसाराच्या साक्रामेंता मुखांतर येव क्रिस्ताच्या संभ्रमणे मुखांतर आमी चाकूंक सादी. तर जेजू सरशी येवया. तो आमकां आपडूंक आशेता आनी आमकां गूण करूंक आशेता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.